दरेकर हे आमचे सगळ्यात व्हडले लिडर आसात. तांच्यांनी गोंयांत देशात पणजेत सगळी मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट केला. त्या खातीर मनोहर भाईचो कोणीच अशा पद्दतीत कशाच पद्दतीत राजकारणा खातीर त्यांच्या नावाचो उपयोग करचो न्हू. दे आर अबाव द पार्टी. ओके, आफ्टर ऑल त्यांच्यानी केल्लो विकास हो आमी विसरूंक शकना. त्या खातीर हे बारीक बारीक सगळ्या जाणांनी कोणीच हे अननेसेसरी आपल्या राजकारणा खातीर मनोहर भाईच्या नावाचो त्यांच्यानी हे करचो न्ही. तू माफी बी मागून घेतला इतल्या बाबूशा. हांवें ऑलरेडी सांगलें मनोहर भाई आमचे टॉप लिडर आसात आनी त्या खातीर अशा बारीक बारीक राजकारण्यांनी म्हणजे त्यांच्या नावाचो अशा पद्दतीत उपयोग कोणी करचो न्ही. पण हांवें ते वाचतकच पळयलें की मनोहर भाईच्या संदर्भात जर सांगचे आसत, मनोहर भाई हे भारतीय जनता पार्टीचे सगळ्यात व्हडले लिडर गोंयचे, ज्यांच्यांनी सुरवातीच्या हातूंतल्यान जे कांय प्रमुख आमचे नेते भारतीय जनता पार्टीचे मनोहर भाई पर्रीकर आसत, श्रीपाद नायक, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, राजे राल्लेकर, सतीश दोश, दत्ता कोलकार असे खूप सुरवाती पासून जे काम करपी तातूंतल्यान मनोहर भाई आनी हे तेंचें योगदान भारतीय जनता पार्टी व्हड करपा फाटल्यानूय आसा. आनी गोंयचे मुख्यमंत्री जाले आनी गोंया भितर विकास करपा खातीर तांचो खूब फुडार हें आसा, तांचो इनिशिएटीव आसा. आनी त्यामुळे मोठमोठे प्रकल्प सगळे तांच्या कारकिर्दीन गोंयांत जाले. आनी गोंयांत जातकच तांकां केंद्राक डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून व्हरतकच केंद्राकूय तांच्यांनी बरें काम केलें. आनी त्यामुळे मनोहर भाई हे पार्टीचे गोंयचे आसात पण नॅशनल लिडरूय हे व्हडले आशिल्ले. आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की मनोहर भाई हे एका फॅमिलीचे उरुना, ते सबंद गोंयचे नेते आसलेले. आनी त्यामुळे मनोहर भाईच्या संदर्भात कोणीनूच आपल्या वैयक्तीक राजकारणाक लागून तेंचेर अशा पद्दतीचे कोणेच स्टेटमेंट करचे न्ही, कारण ते खूब व्हडले नेते जावन गेल्ले आसात आनी आमचे ते सगळ्यांचे आदर्श आसात. आनी त्यामुळे हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगपाक सोदतां कोणीनूच तांचे विशयी नाका ते कॉमेंट करचे. हांवें हें सांगलें तातूंतल्यान हांवें पूर्णपणे करून सांगिल्लें आसा की कोणेनूच त्यांच्या कारण मनोहर भाईच्या संदर्भात आमकांच कारण देशभर तांकां आमचे सगळ्या तातूंतल्यान कारण आमचे जे कांय प्रमुख नेते मानतात तातूंतल्यान ते आसात ज्यांचे योगदान हे गोंयाकूय योगदान आसा आनी केंद्राकूय योगदान आसा. आनी त्यामुळे मनोहर भाईच्या संदर्भात हाच्या फुडें कोणेनूच अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट आनी जर कोणें केले आसत जाल्यार हांव म्हणटा की ते पार्टीचो स्टेटमेंट तो वैयक्तीक स्टेटमेंट पार्टी लायनीचेर एक्शन हांवें सांगलें की जो कोणी उलयला आसा तो वैयक्तीक स्टेटमेंट, पण कोणेनूच मनोहर भाईच्या संदर्भात अशा तरेचे भाशण करचे सांगिल्लें आसा की हाच्या नंतर हांवें मनोहर भाई हे खूब व्हडले नेते, गोंयचे नेते, केंद्रांतले व्हडले आमचे नेते आशिल्ले आनी त्यामुळे त्याच्या संदर्भात ते कोणाच्या एखाद्या त्यामुळे हांवें पयलेंच म्हणलें की कोणीनीच ताचो आपल्या पॉलिटिकल राजकारणाक लागून फायदोय करून घेवचो न्ही आनी अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट जावचे. हांवें जें सांगपाक जाय तें हांवें सांगिल्लें, कारण जालां कशें की हांव 2 दीस गोंयांत नाशिल्लो. आज शेतकच म्हाका बरेच पत्रकारांचे फोन येताले आनी त्यामुळे कारण हांव काल रातचो म्हाका तो एक्चुली हातून हांव रेल्वेन शिर्डी पासून हांव हांगा येतालो आपल्या मुंबय, तेन्ना हांवें तें पळयलें आनी मागीर म्हणलें की कारण फोनाचेर अर्दवट जावं जायना आनी त्यामुळे येतकच हांव स्वता तुमच्या समोर उलयतां आनी म्हणून तुमकां म्हणलें की हांवें सांगिल्लें आसा की मनोहर भाईच्या संदर्भात कोणेनूच अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट करता.